क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, हालेलुया. जेजू जीवन जाला आनी केदीगच मोर आसना. आयची लितुर्जी आनी तशेंच आयताराची लितुर्जी आमकां सुमेस्तांक उगडासा हाडटा. जेजू आनी मोर आसना आमकां सुमेस्तांक भोव संतोशाची ही खबर. सगळ्या आमच्या जिणेंत जेजूच्या जिवनपणाचो तो सार आमी जियोंक पुरो. आनी अशें आमच्या जिवितांत आमच्या जिविता मुखांतर आमी जेजूचें तें जिवनपण प्रसार करूंक जाय. कित्याक क्रिस्तांव म्हूण सांगता आसतना आमी क्रिस्ताचे शीस आनी क्रिस्ता बरी जेजू कशें जिवन जालो त्याच संतोशान आमी सदांकाल जियोंक फावो. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचें जिवनपण जावन आसा एक मॅटाफिजिकल रियालिटी म्हणटात ताका. भौतीक आध्यात्मीक संगत ती आमकां सादारण मट्टार आमकां विवरूंक जायना, पूण जाल्यार जेजू जिवन जाल्ला म्हणली ती एक खात्री आमकां आज मेळटा. आयचो वांजेल आमकां रातीचो वांजेल लुकाचो 26वो अध्याय 1 ते 12 वळ म्हणसर, आनी दिसाचो आयताराचो वांजेल जावन आसा जुवांचो वांजेल 20वो अध्याय. आनी ह्या दोनूय वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा त्यो स्त्रियो जेजू संगी आशिल्ल्यो त्या आयताराच्या सकाळीं थंयसर फोंडा लागीं वता आसतना तांणी हातीं तांचो सर्व रितीचे ते परमळाची तेलां ती घेवन घेतली जेजूची कूड मागूंक. कित्याक जेजूचेर तांकां इतलो मोग आशिल्लो. पूण हो फातोर कोण आमकां लोळयता त्या फोंडाच्या मुखार दवरलो म्हणून चिंतून आसतना ती फोंडा लागीं पावताच. तितल्या सकाळीं थंयसर वचें म्हूण सांगल्यार भिरांतेचें. पयल्या सुवातेर आमी समजून घेवंक जाय जेजूचें जिवनपण जालें कशें. हाका एक चारित्रीक विवर दिवचो तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू मरण पावल्लो ताका निकेपिलो आनी फारिसेव आनी सादुसेव पिलाता लागीं वचोन म्हणाले, हो मनीस आपूण जिवन जाता म्हणटालो, त्या देखून तुवें त्या फोंडाक राखोंक तुवें सोजेर दवरूंक जाय. आनी ताणें सांगिल्ले प्रमाणे पिलातान रोमागरांच्या सोजेरांक थंयसर दवरलें. तितलें मात्र न्ही, फोंडाचेर तांणी ती शिळा दांपोवन ताचेर रोमागरांची तो शिक्को मारिल्लो. शिक्को म्हूण सांगल्यार सील म्हणटा आमी. कोणी रोमागरांनी घाल्लो तो शिक्को, त्या पिलातान नाटल्यार रायान घाल्लो तो शिक्को, तो कोणी आपडलो तर ताका मरणाचें प्रमाण जातालें. त्या देखून आमी जाणाव थंयसर सोजेर आशिल्ले फोंड राखोंक. आनी हो एकच फोंड सोजेरांनी राखिल्लो. सगळ्या चरित्रांत आमी पळोवचें तर खंयच्याच फोंडाक सोजेर राखोन नातिल्ले. कित्याक मेल्लो मनीस परत भायर येना. कित्याक तांणी सोजेर दवरिचें. थंयसर सैनीक सोजेरांक थंय दवरले. आनी तशेंच रोमागरांच्या संप्रदाया प्रमाणे थंयसर ताचेर शिक्को मारिल्लो, रोम रायाचो शिक्को. तो कोणेंच आपडूंक ना. पूण ह्या घडये आमी जाणाव कशें त्या रातीच्या फांत्या वेळार जेजू त्या फोंडांतावन भायर आयलो. कोणाच्यानच तें रावोंक जालें ना. जेजू ती शिळा लोळोवन जेजू स्वंत बोळान त्या फोंडांतावन भायर आयलो. आनी थंयसर आमी जाणाव थंयसर दोग जाण आंज आशिल्ले. लोकाच्या वांजेला प्रमाणे थंयसर दोग आंज आशिल्ले. आनी ते कितें म्हणटात त्या स्त्रियांक, तुमी जिवंत आशिल्ल्या मनशाक मेल्ल्या मदें कित्याक सोदतात गे म्हणून. हें जावन आसा सत भौती आध्यात्मीक मॅटाफिजिकल म्हणटा आमी. आमच्यान तें समजूंक जायना, आमच्यान तें विवरूंक जायना. पूण सत गजाल फोंड रितो आसा. आनी आमी जाणाव दुसऱ्या वासपांत आयताराच्या वासपांत थंयसर मरी मगदलेन गेल्ल्या वेळार थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात ती वस्तुरां जेजूच्या आंगार ती रेवडायिल्ली. आनी थंयसर ती त्या फोंडांत आसात आनी जेजू थंय नातिल्लो. आनी उपरांत जेजू येवन मरये म्हणटा आनी ती म्हणटा, तुवें खंयसर म्हज्या राजाक म्हज्या सोडोनदाराक लिपोवन दवरलें, हांव तुका व्हरतां. आनी त्या वेळा जेजू ताची वळख करून दिता. आनी थंयसर आमी जाणाव कशें ह्या 2 दिसांचे ह्या शनवाराच्या रातीचें वाचप आनी
आयताराच्या दिसाचें वाचप आमकां आयकूंक मेळटा. आनी तशेंच आयताराच्या सांजेच्या वेळार आमी जर तर मिसाक वेता थंयसर एम्माऊसच्या वाटेर कशें जेजू दिश्टीक पडलो त्या दोगा शिसांक ताचे विशयी ती आमकां आयकूंक मेळटा. मोगळ बाबीनो आमी एक गजाल समजून घेवंक जाय. सांत पावलान सांगिल्ले प्रमाणे कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत जर तर जेजू जिवंत जावंक नातुल्लो तर आमी आमच्या पातकांत आसांव आनी आमचे प्रसंग व्यर्थ, आमचें जिवीत व्यर्थ. कित्याक आमी हेरां बरीच जिणी जियोंक शकता पूण हेरां बरी जिणी जियोंक आमी शकना. कित्याक जेजू जिवंत जाला आनी ही बरी खबर आमकां मेळ्ळ्या आनी ही बरी खबर आमी प्रसार करूंक जाय हर एका दिसाच्या हर एका घडये. अशें म्हणटस आमचें जिवीत वेगळेंच. हर एका दिसा आमी वावर करता आसतना, आमचें काम करता आसतना, आमच्या कुटुंबान जिवंत आसतना, आमच्या शेजारा जिवंत आसतना आमी आमचो संबंद आमच्या इश्टा मंत्रा लागीं दवरनासल्या वेळार आमचे थंय एकच चिंतप केदाळय वळोवंक जाय तें देवाचें चिंतप आनी जेजूच्या जिवंतपणाचें चिंतप. कित्याक जेजू आमकां आपोवन व्हरता त्या जाग्याक आमचे दीस ह्या संवसारांतले संपदले आसत. तशें म्हळ्यार आमी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत शाश्वितायेचें म्हूण केदाळास चिंतचें न्हय. कित्याक हांगासर आमी आसांव थोड्याच तेंपाक हें जिवीत आमचें मुग्दल्लेंस आमी वेतांव त्या सर्गींच्या घरा आनी थंयसर ससनाच्या ससनाक देवाच्या रासांत जेजू संगी आमकां जियोंक फावो करता जेजू ताच्या जिवंतपणा मुखांतर. आनी हें आमी समजून घेता आसतना मोगाळ बाबीनो आमची जिणी आमी बदलूंक जाय. आमची पातकी जिणी आमी बदलूंक जाय. पातक म्हणटा आसतना आमी जायते फावटी पडटा. आमी अस्कत आमच्या जिवितांत पातक आसा, सैमाचें पातक आसा. पूण जेजून आमकां ह्या सैमाचें पातकांतले सुटयलां ताच्या जिवंतपणा मुखांतर. कुर्सार तो मरण पावलो आमचे खातीर तो जिवंत जालो आनी ह्या जिवंतपणाची ती बरी खबर आमच्या जिवितांत हर एका प्रयत्नांत आमी ती पळोवंक जाय. हर एका प्रयत्नांत आमी ती समजून घेवंक जाय. अशें आमचें जिवीत नवीकरणाचें जाता, आमचें जिवीत संतोशाचें जाता. आमच्या जिवितांत कश्ट आनवरां बेजाराय सलवणी आनी कसलीय कश्टांची ती वाट आमी जिवन आसतना आमकां केदाळय एक संतोशाची गजाल आमकां समाधान हाडूंक जाय आनी ती संतोशाची गजाल जावन आसा जेजूच्या जिवंतपणाची. त्या देखून आयच्या दिसा तुमकां सुमेस्तांक हांव बरें फेस्त मागतां. हो जावं दी हो दीस जेजूच्या जिवंतपणाचो आमकां सुमेस्तांक संतोश आसो आनी हो संतोश आयच्या दिसाचो संतोश आमी तयाराय केल्या ह्या प्राजीत काळांत ह्या दिसाक पावोवंक आनी ह्या दिसाचो संतोश आमच्या सदांच्या जिवितांत सदांय हर एका दिसाच्या हर एका कार्यांत, हर एका कामांत, हर एका संबंधांत, हर एका घडये हो सार जेजूच्या जिवंतपणाचो जियोंक आमी प्रयत्न करया. हालेलुया. जेजू जिवंत जाला आनी खंडीत जावन तो मोरासोना. आमकांय ताच्या जिवितांत एक जावंक तो आपयता आनी हें आपोवणें आमी स्विकार करया आनी संतोशान आमी आमची जिणी जियोंक प्रयत्न करया. आमेन.